नमस्कार. माझे नाव प्रवीण सिंग शेटगांवकार. लास्ट विकाक पणजेन पीपल मुवमेंटाचेर एक व्हडली सभा जाली आनी ते सभेक 10 चार्टर डिमांड आमी गोवमेंटाच्या फुडें घातलेले आनी ते डिमांडा खातीर आतां तुमकां खबर आसा ते ते सभेक कितले लोक जमलेले आनी मागीर गोवमेंट कितले प्रेशरायजार येयले. सो तशीच आतां आमी सभा जे लोक थंय त्या दिसा पावूंक शकले ना कित्याक तरी कारणां खातीर, तर ती सभा आमी आतां म्हापसा घेता. म्हापसा कोमुनिदाद हॉल नियर मिलाग्रीस चर्च फाल्यां 3:30 वरांचेर. तर हांव मागता म्हाज्या म्हापसा बार्देसाच्या लोकांक की तुमी येवन थंय आयकचे. जस्टीस रिटायर्ड जस्टीस फर्दीन रिबेलो बीन आसतले थंय. तर तुमी तुमच्या गांवान गोंयान कितें चल्लां आनी आतां हें चलोवंक सोदता तेज्या विरोधान आमी थंय उबे रावन आमचो डिमांड दिवंक जाय आनी गोवमेंटाक सांगूंक जाय तुमी जें करता हें सारकें न्हू. इनफ इज इनफ. तर फाल्यां तुमकां चान्स आसा म्हापसा, तर तुमी म्हापसा येवचें फाल्यां म्हापसा कोमुनिदाद हॉलान. थँक्यू.